नाव अद्वैत नाईक आणि हांव शांतिनगर वाडा हांवें आतां लालबागचो राजा गेला हांगा आनी साडी सगळे पेपराचे यूज केला आनी प्लास्टीक बीन कांयच यूज करूंक ना आनी सगळे Received स्टाफ यूज केला कार्डबोर्ड आनी 100 सगळे ताळे बीन यूज करून rupees डेकोरेशन on केला Paytm. आनी म्हाका Received सगळे म्हाजे कजन आनी 55 भावांनी हेल्प करून अशें rupees on मातशें केला Paytm. आनी हें सगळें म्हाका करपाक खूब 2 दीस लागले आनी गणपतीक हांवें भांगरांनी मातशें सजोवन घेतला मुर्ती कारागरच्यान आनी काय ना ती कसली तें कितें यूज केल्या लाकडां लाकडांनी सुटली पडलेली लाकडां ती एकठांय करून दिवन जाल्यार ते आमचे एकदम जुने घर 100 वर्सां पयलींचें घर आणि माझे वय आसा सध्या 63 वर्सां. Received तेन्नापासून 90 आमचे गणपती rupees हांगासर on Paytm. वाड वडिलांचे पुजीत आसा आनी हे आमच्या भुरग्यांनी केव कशी केल्ली आसा सगळे अद्वैत मास्टर अद्वैत नायकान आणि हे गणपतीक पासून 100 वर्सां जाली तर ह्या गणपतीक 100 वर्सां जास्तीच जाली. आमच्या गोंयच्या लोकांक आणि तसेच पणजेच्या लोकांक आणि आमच्या सांत्रिक चवथीची उर्वरीत परबी येता अशाच लोकांचे चवथ बरे वर्साक म्हणत असो कोणाचा 1.5 दीस गणपती आसता कोणाचा 5 दीस आसता कोणाचा 7 दीस 9 दीस 11 दीस आणि 21 दीस हांव घड्या रायकडे मागता सगळ्या लोकांक आमच्या गोंयच्या लोकांक जनतेचे आमच्या भारताच्या लोकांक सुख शांती आरोग्य आयुष्य सगळ्यांक बरें लागून देवा कडेन घड्या रायकडे मागता इतकी विनंती करता. तशेंच आमचे आसा पणजे आमदार तशेंच आमचे मेयर डिप्युटी मेयर तशेंच आमचे स्टाफ आसा CCPचे तांकां सगळ्यां कडेन घड्या रायकडे मागता सगळ्या डिपार्टमेंटां कडेन तांकां सगळ्यांक आरोग्य आयुष्य आनी विशेष लोकांची बरी कामां करपाक तांकां शक्ती तांकां देवा कडेन मागता.